बर One is double track is literally going to throw the people on the road. Because in some cases the double track is actually lending positive waves and ensure that Matanhy Saldanha Zindabad! Matanhy Saldanha Zindabad! we are gathered here to remember Matanhy on his birthday. And when we remember Matanhy on his birthday, we remember what Matanhy stood for. Matanhy's goal was to protect and enhance the land that he loved so much, that is Goa. And always at the heart, right at the center of his heart, were the people of Goa. The Rampodi, the Ramponkars, the Toddy Tappers, every section of the Goan society was important for Matanhy. So many projects that would have destroyed Goa, Matanhy fought to keep these projects away. And I request the government of the day to remember Matanhy, who died in his effort to win the elections as a BJP candidate, to remember what Matanhy stood for, to remember the love Matanhy had for the environment. Today, it appears that there is no care given to the environment. And we can see the consequences in the rise of the temperature, in the rise of the water levels. Goa is running the risk, of even getting flooded and finished totally. So it is not what we want, but it is what we need that should be considered. Just the way Matanhy always said, there is enough for everybody's need, but not for everybody's greed. Let us love Goa the way Matanhy loved Goa. Not for 5 years or for a term. Right from the age of 23, he fought to protect the environment. The first environmental struggle in the country was against Zuari Agrochemicals Limited, which was, conducted by Matanhy. And that fight, that struggle brought in new rules to protect the environment. So I request the government to take care of our dot-sized Goa. Goa is too tiny. There is a limit to how much Goa can contain. Let us consider this, and yes, we need development, but development that is people-oriented and not greed-oriented. Would have been 75 years old, okay? And I'm sure, knowing Matanhy, he would still be in love with Goa, the land that he loved and gave his life to protect it from all points of view. In fact, he, as you all know, conducted so many agitations to protect Goa. Unfortunately, what we see happening within the state these days is contrary to what Matanhy fought for. Everything, I don't know what's happening, but it appears as if everything that was, cancelled or decided as not happening is coming back. And people are agitating now. There is unrest at all village levels because the marinas are coming. Somebody is, wanting the land which is
eco-sensitive areas. You cannot construct in eco-sensitive areas. See, there are laws. Whatever Matanhy fought for was always based on the law. Marina, for example. Marinas were cancelled. How are these marinas coming up again? And are they beneficial to the state of Goa, given the size of the state, even the fact that Goa has already exceeded its carrying capacity? And yet projects are being brought into the state without any consideration to the people and the well-being of the people. So I hope and I pray and I appeal to the government to take care of our Goa, because our Goa is a dot-sized state. If you compare Goa to its neighboring states, one is 56 times bigger and the other is 82 times bigger than Goa. So what is possible in these big states is not possible in Goa. Especially, I request the government again and again, I've done this right from inception and I'm doing it again. Please do not destroy the villages of South Goa with the double track. And when I say villages, I mean do not destroy the lives of the people, because the double track is literally going to throw the people on the roads. Because in some cases the double track is actually landing inside the compound of the houses. How will people live in those houses? So I think we have development does not mean destruction of people's lives by destroying what is a home is everything to anybody and everybody. Take Dando Molo for example. Okay, now they have received notices to vacate their houses. Okay, government is giving compensation. What government is giving is peanuts, given the cost of land, cost of construction now. And where are they going to go to construct? And they have given their heart and soul to construct their homes. Some of their homes are coming up and you're telling them to vacate the houses? I mean, have a heart. People elect the government to serve the people, not to destroy their lives. So I hope and I pray that Matanhy will intervene from up there, send positive waves and ensure that better sense prevails and Goa is taken care of. Thank you. आयचे कितें सांगूंक सोदता? हांव सांगूंक सोदता म्हातानी वयर आयज आमी हिंगा सगळे एकठांय जाले ते रांपोणकार एकठांय जाले. आयज मातांनी मेले 10 वर्स जाली. मातांनी मेलो पूण आमच्या रांपोणकारांचे काळजांत आजून पासून तो जिवो आहा. आमकां तेचो मोग आहा. देखून आमी तेगे बड्डेची एकठांय जाताय आनी तेचे पुतळे घालून घालताय. जेन्ना मातांनी पॉलिटिशन आसलो आनी मातांनी त्या पॉलिटिकांत वचोन तेणें आपलें बरेपण केन्नाच करूंक ना. तेणें मातांनीन आपल्या पॉलिटिकांत रावन गोंयच्या लोकांचें, गोंयच्या जनतेचें, गोंयच्या बरेपणा पासत तो वावुरलो. आनी जेन्ना पॉलिटिकान आसतना तेणें फकत काम केलां गोंयच्या लोकां पासत, न्हय आपल्या पासत. आनी मातांनी जेन्ना MLA आसलो, मिनिस्टर आसलो, तेन्ना कोर्ताली गोंसाची तेणें जायतो वावर करून दाखयलो. आज आमच्या फाटल्यान दिश्टी पडटा TV कुयना कॉम्प्लेक्स. ते मातांनी बांदून दवरले हिंगा आमकां कांसालकारांक. आनी तेच बराबर मातांनी कोर्ताली मार्केट कॉम्प्लेक्स बांदपाचें जायते आसल्या लोकां पासत प्रोजेक्ट तेणें जायत केले. पूण म्हाका एक दूख भोगता सांगपाक, तेजे हाडले इतले आमदार येयले, इतले मिनिस्टर येयले, सॉल्व केले, पूण आज आमगे कंसाले सिटी, कंसाले गांवांत एक स्लोप टॉयलेट ना. कोणूय तर हिंगा येयलो जाल्यार जेन्ना मातांनी हे सायडीन टॉयलेट बांदपाचें, धाकटें मार्केट कॉम्प्लेक्स करपाचें तेगे प्रोजेक्ट आसलो, तो हिंगा आमच्या गांवांत मातांनीचे विरोध एका सरपंच आसलो, तेणें ऑब्जेक्ट केलें आनी तो बंद उडयलो. आनी आज पासून तो कोणेंच केलो ना. हेज्या मुखार मागता जेन्ना आमी रांपोणकार सगळे उल मारूंक सोदताय, जेन्ना ह्या नेक्स्ट इलेक्शनान कोण उमेदवार आसता तो मातांनी भाशेन आसचो. मातांनी भाशेन गोंयचो, हिंदुस्तानाचो मोग आसलेलो आमदार आमी दवरचो म्हणूंक शकता. मातांनी भाशेन वावर करपी लोकसभेक आमी विराटाक
काँग्रेसान ताका एक सावथाची तिकेट दिची आनी त्या मातांनी पासून वावर करपाक बऱ्या मनशाक पार्लमेंटान धाडचो हे म्हजें मागणें. आज मातांनीक आतां आमी रडटाय, आतां आमच्या सगळ्या मनात चिंतून तोंडांतल्यान उतरां भायर सोदताय मातांनी आसलो जाल्यार अशें जावचें नासलें म्हूण. जेन्ना मातांनी आसलो जाल्यार जावचें ना म्हूण आमी मागपाची गरज ना, कित्याक मातांनी सोंपलो. मातांनीच्या नात्यांक कांय करूंक जायना. तेजो आशिर्वाद घेवन जे कोण आमदार आहाय, कोण लोकसभेन पळय निवडून येताय तेणी हें करचें, गोंय सांबाळपाचें. आज मातांनी जर आसलो आमदार वो मंत्री जाल्यार हो डबल ट्रॅक केन्नाय जाचनासलो, हे मेगा प्रोजेक्ट केन्नाय जाचनासले. कित्याक तो पळय निवडून पळय येचे पयले आदीं तो BJP जॉयन जाता तेन्ना 24 डिमांड पारेकारा कडेन तेणें मांडलोले आनी पारेकारा तेणें सांगलोलें आपल्या तुगे इलेक्शन लडोवपाक पयशे नाकाय, पूण हे आपल्या लोकां पासून डिमांड आहाय ते आपल्या जाय म्हूण. आनी पारेकारान उत्तर दिलो ताका मातांनी हें तुजें मन आपलें मन एकूच आहा म्हूण. फकत एक मातशें मातांनी तेणें इस्कूस घेतले मोपाचेर मातशें मागीर डिस्कस करचें, कित्याक तो प्रोसेस मातशें मुखार पावला म्हूण. आनी ते मातांनी उत्तर दिलो देखून पारेकारान असेंब्लीन सांगलोलें डबल ट्रॅक आपल्याक नाका म्हूण, आपल्या डबल ट्रॅकाक कांयच गरज ना म्हूण मातांनी उत्तर पाळलोलें. पूण आयज तो पारेकारूय मेलो आनी मातांनी मेलो. ते चोर आहाय ते असेंब्लीन बसलोले आयज लोकांचें गठण करूंक सोदतात. आमकां एखादी फिशरमॅनाक काबार करूंक सोदता, गांवचे गांव काबार करूंक सोदता, दोंगर दोंगर काबार करूंक सोदता. सगळे आयज पासून पाड गायला. आयज लोक गरमी रडटा. आयज इतली गरमी जावपाक कारण कितें? आमचे वॉटर बँक काबार केला. दोंगरांनी जोर आमचे दोंगर पावसाचें उदक येवन आपूण स्टोर करून दवरताय. आयज ते सगळे फॅक्टरी मेगा प्रोजेक्टान ते बोरवेल मान ते दोंगर हाडले, झोरान हाडले, ते ड्राय केले आनी जमनीक हीट केला आनी वयल्या इलेक्ट्रिसिटी. देखून इतली गरमी, ह्या तेंपार इतली गरमी जावप म्हणजे कारण हे. म्हणटकीर समज आसलोलो मनीस, जाणवार मनीस, आमी चिंतून हे पाटी वोट मात आसतना काँग्रेसीचोय उमेदवार कोण बरो दवरपाचो तो आमची एक मागणें आहा. आनी आमचें एक मागणें आहा चडसून विराटाक दवरच म्हूण. थँक्यू. 75 बर्थडे एनिवर्सरी आसा आमचो लेट मातानी सालदाना. आनी आयज हांव फिशींग कम्युनिटीक उपकारान आसा, कित्याक आयज 11 वर्सां जालीं तरी पासून आमचे लोक मातांनीक उगडास करता आनी मातांनीक आयज गाल्लण घालपाक सोद्दां येता. पूण आयज जें वातावरण आसा, जे पॉलिटिक्सूय पळयल्यार आयज सेल्फ इंट्रस्टाक लागून आयज पॉलिटिशियन जाल्लेले आसा. सेल्फलेस काम करपाक जो मातांनी 40 वर्सां केलें, जें गोंयकारपण राखपाक, गोंय राखपाक, जे एज्युकेशनांत ताणें केलें, गोंय साल्वार करपाक जे प्रोजेक्ट येताले ते बंद करपाक हे मातांनीचें मोग आशिल्लो गोंयकारांक आनी गोंय राखपाक. आनी आयज आमी पळयलें जाल्यार जे सागरमाला प्रोजेक्ट्स जे येता, रेल्वे आसूं नाल्यार MPT पोर्ट एक्सपान्शन आसूं नाल्यार मोले वायल्ड लायफ सँच्युरी आसूं, सगळे जे प्रोजेक्ट पळय येता आयज हे गोंयचे हितेक ना. आनी आयज मातांनी आशिल्लो जाल्यार हे सगळे प्रोजेक्टां तो ओपोज करपाचो. जेन्ना तो एनवायरमेंट मिनिस्टर आसतना ताणें सांगलेलें की आमी फॉरेस्ट लँड मायनिंगाक दिवचे ना म्हणून. पूण आयज जे वायल्ड लायफ सँच्युरी पळय डिक्लेअर केला कोर्टान, तोच एनवायरमेंट मिनिस्टर म्हणटा की आमी तें वायल्ड लायफ सँच्युरी करपाक डिक्लेअर करचें, टायगर रिजर्व करपाक डिक्लेअर करचें. पूण असलें पळय वातावरण पळय जालेलें आसा, हें पर्यावरणाक आनी गोंयकारांक बरें न्हय. दुसरें तें आसा एक मरिना प्रोजेक्ट पळय येता नावशी, सायंटिस्टान म्हणलेलें आसा, NIO सायंटिस्ट म्हणलें, सगळे एक्सपर्ट सायंटिस्टान म्हणलेलें की दॅट इज अ हॉटस्पॉट फॉर मरीन बायोडायवर्सिटी. तरी पासून सरकार हो मरिना एगेन्स्ट फिशरमॅनाचेर हाडटा. आतां हो मरिना बारीक फिशरमॅनाक फायद्याक जातलो या पर्यावरणाक फायदो जातलो या कोणाक फायदो जातलो. सो आमी मागता सरकाराक जे हे असले डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट पळय आसा जे गोंयचे हितेक ना ते फाटीं घेवपाचो काम हे सरकारान करपाक जाय. आनी जें मातांनी कार्य पळय व्हेलेलें 40 वर्सां तेंच कार्य व्हरपाक आमी गोंयचे रापणकारांचे एकवट आनी आमचे सपोर्ट ऑर्गनायजेशन पळय आसा असले प्रोजेक्टाक आमी विरोध करतले. आनी हांव मागता गोंयच्या सरकाराक
जो मरिना पळय आसा नावशी तो ताबडतोब फाटी घेवचो, कित्याक ह्या इश्यूचेर सगळे गोंयचे फिशरमॅन एक आसात आनी हे मरिना दिवपाक आमी कशेंच हे आमी दिवचे ना अशें म्हाका सरकाराक मागता. आमचो लेट मातानी सालदाना आनी आयज हांव फिशींग कम्युनिटीक उपकारान आसा, कित्याक आयज 11 वर्सां जालीं तरी पासून आमचे लोक मातानीक उगडास करता आनी मातानीक आयज गाल्लण घालपाक सोद्दां येता. पूण आयज जें वातावरण आसा, जे पॉलिटिक्सूय पळयल्यार आयज सेल्फ इंट्रस्टाक लागून आयज पॉलिटिशियन जालेले आसा. सेल्फलेस काम करपाक जो मातांनी 40 वर्सां केलें, जें गोंयकारपण राखपाक, गोंय राखपाक, जे एज्युकेशनांत ताणें केलें, गोंय साल्वार करपाक जे प्रोजेक्ट येताले ते बंद करपाक, हे मातांनीचे मोग आशिल्लो गोंयकारांक आनी गोंय राखपाक. आनी आयज आमी पयलें जाल्यार हिंगाक दिवचे ना म्हणून, पूण आयज जे वायल्ड लायफ सँच्युरी पळय डिक्लेअर केला कोर्टान, तोच एनवायरमेंट मिनिस्टर म्हणटा की आमी तें वायल्ड लायफ सँच्युरी करपाक डिक्लेअर करचें, टायगर रिजर्व करपाक डिक्लेअर करचें. पूण असलें पळय वातावरण पळय जालेलें आसा, हें पर्यावरणाक आनी गोंयकारांक बरें ना. दुसरें तें आसा एक मरिना प्रोजेक्ट पळय येता नावशी, सायंटिस्टान म्हणलेलें आसा, NIO सायंटिस्ट म्हणलें, सगळे एक्सपर्ट सायंटिस्टान म्हणलेलें की दॅट इज एन हॉटस्पॉट फॉर मरीन बायोडायवर्सिटी. तरी पासून सरकार हो मरिना एगेन्स्ट फिशरमॅनाचेर हाडटा. आतां हो मरिना बारीक फिशरमॅनाक फायद्याक जातलो या पर्यावरणाक फायदो जातलो या कोणाक फायदो जातलो. सो आमी मागता सरकाराक जे हे असले डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट पळय आसा, जे गोंयचे हितेक ना, ते फाटी घेवपाचो काम हे सरकारान करपाक जाय. आनी जे माथ्यांनी कार्य पळय व्हेलेलें 40 वर्सां, तेंच कार्य व्हरपाक आमी गोंयचे रापणकारांचे एकवट आनी आमचे सपोर्ट ऑर्गनायजेशन पळय आसा, असल्या प्रोजेक्टाक आमी विरोध करतले. आनी हांव मागता गोंयच्या सरकाराक जो मरिना पळय आसा नावशी, तो ताबडतोब फाटी घेवचो, कित्याक ह्या इश्यूचेर सगळे गोंयचे फिशरमॅन एक आसा आनी हे मरिना दिवपाक आमी कशेंच हे आमी दिवचे ना अशें म्हाका सरकाराक मागता. To pay respect to late Sir मातानी सालदाना. हांव सर म्हणटा कित्याक तो म्हजो टिचर आशिल्लो डॉन बॉस्कोन. म्हाका बायोलॉजी शिकयल्या ताणें आनी तेन्नाच आमकां कळून आयलें ही वॉज व्हेरी पॅशनेट. शिकयतना सदांच विथ एनवायरमेंट ही वॉज रिलेटींग आनी आमकांय त्या जर्नीन घेवन वेतालो. ताचे उपरांत इश्कॉल जातकूच समवेर आय जॉयन नेवी. म्हळ्यार हांव आतां आय वॉज टेलिंग मिसीस लिना सालदाना की हांव जेन्ना कोचीन पोस्टींग आशिल्लो, आय वेंट टू वन माउंट वे सेंट थॉमस फुटस्टेप्स आले आनी पावतकूच ताणें पळयलें की अरे बाबा वो केरलाचो न्ही, लुंगी बिंगी ना. ताणें विचारलें कहाँ के हैं, म्हणजे मागीर गोवा का. अभी आपका मिनिस्टर चला गया म्हणपाक लागलो आके मातानी सालदाना. सो इट वॉज अ मिस्ड एनकाउंटर. आय थिंक सो सर मातानी सालदाना स्टूड फॉर his ideals, म्हणजे it was a fight against oppression. He was not man who was oppressed, but he took oppression on himself to fight for the underprivileged. जे नुस्तेकारांची झूज आशिल्लें ते आपणें, ते तांचेर जुलूम जातालो ताजेर ताणें झूज मारलें. बीट जुवारी एग्रोचें पोल्युशन, ताका लागून ते वॉटर एक्ट कायदो आयलो, ऑर बीट एगेन्स्ट SEZ, ऑर बीट एगेन्स्ट मेटास्ट्रीप. हे सगळे लोकांचे झूज मांडून ही वॉज इन द फोरफ्रंट. आयज आमी ताका मान रिस्पेक्ट दिवपाक हांगा आयल्या. एंड आय थिंक सो द वर्ड्स वॉट ही हॅज रिटन, इट इज बेटर टू लिव इन होप देन इन फियर. म्हाका दिसता दॅट इज वॉट वी आर ऑल लिवींग इन होप दॅट वन डे आमी जैतिवंत जातले आनी ताजे आयडियल्स आसा पळय ते गोंयचेर आमी एक जैतिवंत जातले. मरिना नावशी मरिना पळय हाडटा, हांव एक लोकांक चतूर राव म्हणटा, हे मरिना नावशी बंद जावचें ना. आमचे कडेन डॉक्युमेंट्स हातान पावुल्ले आसा. सांकवाळूय फूल मरिना जे प्लॅन केल्या ते आमचे कडेन डॉक्युमेंट्स आयिल्ले आसा. ताजे उपरांत चिखले जे प्लॅन केल्ले ते आमचे कडेन RTI डॉक्युमेंट्स आयिल्ले आसा. थंय स्टडी केल्ली NIO नॅशनल इन्स्टिट्यूट ऑफ ओशनोग्राफी प्लस ICAR ओल्ड गोवा आसा पळय ते दोगांयनी सेपरेट स्टडी करून एंड दे फावंड तो पळय आमची न्हंय आसा जे मरिना हाडूंक सोदता, इट इज अ हॉटस्पॉट ऑफ मरीन बायोडायवर्सिटी. 206 स्पिशीज ऑफ नुस्तें ताणें आयडेंटिफाय केल्ले सायंटिस्टांनी.
अँड दे सेड दॅट इट हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. आयज तर ही मरिना हाडली कोणाक लागून? आमकां लागून न्ही. तुम्ही तर पयशे मरिना इज फॉर वॉट? हॉलिडेईंग. कोणाचे हॉलिडेईंग? हे श्रीमंत लोक येतले पळय ते, जे नुस्तेकार आपणाचे पोट चलयता ते खंय वतले? दे विल बी किक्ड आउट. एका सायडीक तुमच्यान एम्प्लॉयमेंट दिवपाक जायना, त्या सायडीक दुसऱ्या सायडीक ते आपणाचे लायव्हलीहूड चलयतात नुस्तें मारून, तांकां तुमी उडयतले. सेकंडली, दीस टायप ऑफ यॉट्स वेन इट कम्स, इट इज फाटले आमी तर एक्सपिरियन्स पयशे वर्ल्ड ओवर तर ड्रग्स, प्रोस्टिट्यूशन हें सगळें येतलें. आमच्या गोंयकारांक कितें फायदो? कांय ना. आमचे न्हंयो पाड घालून उडयतले. आयज मांडोवीचें कितें जाल्लें आसा? आतां रिपोर्ट आयिल्लो आसा दॅट देर इज कोलिफॉर्म बॅक्टेरिया ऑल ओवर अक्रॉस द रिवर्स ऑफ गोवा. हातून दाखोवन दिता की हे पळय कझिनो आसा तांची घाण खंय वता. इट इज गोईंग इन अ मांडवी. एका सायडीक आमी आवय म्हणटा, आमची म्हादय मांडवी आवय म्हणटा, दुसऱ्या सायडीक आमी सगळी घाण तातूंत घालता फक्त पयशांक लागून. हे गोंयकारांक कांयच फायदो ना. मरिनाचें कितेंय जावं, वी विल फायट अँड वी विल प्रोटेक्ट आर रिव्हर. पुर्वजांनी आमच्या वडिलांनी सांबाळून दवरला, वी विल प्रोटेक्ट. थँक्यू.